काँग्रेस ब्लॉक जे निवेदन दिला पोलीस स्टेशनाचे हेची माहिती सविस्तर नारायण रेडकरान तुमकां सांगलेली आसा। ब्लॉक की काही असे भायले लोक येवन विचित्र धंदे करतात। तेतून कितें जाता की स्थानिक लोक आसा, कांयशे बिजनेस करपी लोक आसात, कितलीशीच तुमी पळयतले तेंची शॉपां आसात, तेंचेर सायड इफेक्ट जाता, तेंच्या वेव्हाराचेर सायड इफेक्ट जाता। दुसरी गोष्ट जे आमचे यंग जनरेशन आसा ते फ्री भोंवतले बीच सायडीक, तेंचेर इफेक्ट जाता। हे नकारले जे धंदे कितें चल्ल्यात ते आमी निदर्शनाक हाडून दिल्ले आसा आनी आमकां खात्री आसा की हे ऑफिसर ह्या पुलीस स्टेशनाचे तेचेर नियंत्रण हाडटले असो आमी विश्वास व्यक्त करता। मेन विषय आसा बीच एरिया सगळं जावं आरांबोल मोर्ची महानगर ही जी आमची कोस्टल बेल्ट आसा हांगासर टोटल जे नायजेरियन जे आसा लेडीज तेचेर आमकां सामको ठाम आमकां संशय आसा की तेंची कितें तरी सेक्स रॅकेट चालू आसा आनी तेंचे हांगासर बिजनेस तेंचो चालपासाठी गिरायकां सोदता उबी रावन आनी रोडाचेर नाक्याचेर अशी उबी रावतात, बिचाचेर उबी रावतात आनी ते गिरायकांक घेतात आनी तेचेर हातीन तेंचे बाटली बियरी बी सगळें आनी तेंची त्रस्तावण जाता, चुकीची सवय जाता। आतां कितें जालां, नांवूय आमचे गांवचे पिड्ड्यार जाता, आमच्या लोकांक भुरग्यांक जावं आमच्या गांवच्या लोकांक त्रास जाता तेच्या पासून। तेका लागून आमी हो विशय तेंच्या नदरे सकयल हाडपाक लागून आयज आमी हांगासर हें ताबडतोब अशें कितेंय करून तुमी मातशें स्टॉप करचें। तेंका कोणाचो आशिर्वाद आसा, कोणाच्या सपोर्टाचेर ते आयज इतली ओपन वावरता। एक 3-4 वर्सां पयलीं आमच्या गांवचे सगळे लोक जे आसात त्या गांवच्या लोकांनी आमच्या तेंकां सगळ्यांक धाडून घातलेले भायर। ही परतून आतां कॉमेस जालें आनी कोणाचो तरी तेंकां आशिर्वाद आसा अशें दिसता। एकंदर तेंच्या हेचे वचून रातची 9:30-10 जाली काय ती भायर सरता, तेच्या पयलीं दिसाची भायर सरता, रातची कॉमेस जाता भायर सरता, ती उजवड आसा तेंचें हें चालू आसा। तेका लागून हेजेर मातशें तुमी लक्ष दिवन हें ताबडतोब मातशें स्टॉप करचें अशी आमची तुमकां विनंती आसा। म्हणून आयज आमी हांगासर विश्वास आसा जेन्ना तुमी हो विशय जो सांगला तो हाताळटले आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाचे PI तांकां आमी मेळपाक येयल्ले। आयज म्हाज्या बरोबर आमचे PCC ऑफिस बेरर आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे श्री भाभी बाकर, तशेंच आमचे डिस्ट्रिक्टीचे आमचे प्रदीप सावंत आनी हेर आमचे सगळे मांद्रे ब्लॉकाचे ऑफिस बेरर हांगासर उपस्थित आसात। तर आयज आमी तेंच्या फुड्यान आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर PI आमकां मेळोंक ना, PSI मेळ्ळो तेन्ना PSIक मेळून आमी तांकां एक मेमोरंडम दिल्लें आसा आनी मेमोरंडम दिवन तांकां आमी निदर्शनाक हाडून दिलां की आयज आरांबोल बिचाचेर जावं मोर्जी बीच आसूं, मांद्रे बीच आसूं, ह्यो जो कोस्टल बेल्ट आसा हांगासर जे कितें नायजेरियन आयज लेडीज आयज ही नायजेरियन बायलां जी आसात हेंचे जे कितें हांगासर आयज आमचे सेक्स रॅकेटाचो जो कितें वेव्हार थंयसर चालू आसा आनी हेचेर आमकां पूर्ण एकदम संशय आसा की तेंचो ह्यो धंदो चलता म्हणून। तेका लागून आयज ती रस्त्यांचेर नाक्याचेर उबी रावन ग्रूप वायज आयज थंय फूल नायट ती
उबी असतात, गिरायकां सोदतात जावं बिचांचेर ती आयज फिरतात आनी गिरायकांची हेरेगिरी पडताळणी त्यांची चालू असता. त्याच्या उपरांत त्यांच्या हातीन बाटले ड्रिंकाचे त्याच्या उपरांत रातच्या ती 9:30 रात जाली काय ती भायर सरतात. दिसाची ती खंयच दिसना, रातची भायर सरतात. ती रातची मागीर 9:30 भायर सरली काय उजवाडासर 5 जायसर ती असता. आणि ते एग्री जाल्यात की तेंच्यांनी म्हटलें की बरोबर आसा, आमी जाणात, आमी सद्या कालूच आमी एक 2-3 हे करून तांकां अरेस्ट करून तांकां ऑलरेडी दाबोली एअरपोर्टाचेर बसून तेंच्या कंट्रीक धाडलेली आसा अशें तेंच्यांनी आमकां आतां सांगलां. तर आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्या की कितेंय करून हेचेर मातशें तुमी ताबडतोब हें घेवची. तशीच तेंचे कडेन कितें ट्रॅव्हलाचे जे पेपर आसात तेंचे जावं विजा जावं आनी कितें डॉक्युमेंट हे तेंचे आसात वो ना हे तेंचे चॅक करचे आनी तेंचेर तुमी पूर्णपणे तेंचेर आयज निगराणी दवरून तांकां हेचेर मातशें तुमी कॅर घेवची. कित्याक आमच्या गांवच्या लोकांक हेचो त्रास जाता आनी गांवचे आयज आमचे भुरगीं आसात यंग आयज तांकां सगळ्यांक त्रास जाता. आमच्या गांवचें नांव पिड्ड्यार जाता. हें अशें जावंक जायना म्हणून तुमी ताबडतोब तेचेर मातशें हें करचें. आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा की आमी हेचेर घेता म्हणून.